आदलो मंत्री आनी गोंय क्रिकेट संघटनेचो आदलो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकारान डेमोक्रेटीक फ्रंट म्हूण नवो पक्ष काडला। येता त्या विधानसभा वेंचणुकेंत फ्रंट उमेदवार घालतलो म्हूण नार्वेकारान म्हापशा सभा घेवन घोशणा केली। काँग्रेसीच्या कारभाराचेर नार्वेकारान फोग काडलो। गोंयचे प्रस्न राष्ट्रीय पक्ष सोडूंक शकनात, गोंयचे कितें बरें केल्यार प्रादेशीक पक्षांनीच म्हूण नार्वेकार उलयलो। 1980 सालान बार्देशचे 6 सीट दयानंद नार्वेकर थारायतलो आनी हो रिकॉर्ड आसा बार्देशाचो। Out of 6 Congress has won 6 seats in Bardez. This is Congress, this is Bardez. Where are we today? Who is Congress representative from Bardez? कहाँ खो गया? किसने बनाया उल्लू किसको? अरे ओ सांबा, क्या हो रहा है? आप घर में सो गया, हमको भी सुला दिया। अभी अभी गोली खाओ। कितनी गोली है? माइन ओनर को जो अभी बोला ना 35,000 करोड़, ओ my God, म्हाका घाम फुट्टलो आसलो। 35,000 करोड़ स्कॅम। म्हाका सांगलेलो ह्या बजेटाक तूं कांयच उलोवं नाका, दोनूय सीट तुका पावले। मागीर जेन्ना तिकेट दिवपाची आसता तेन्ना दिल्लीकसून अनाउन्समेंट, परवरी एनसीपी गेलो गेलो गेलो, वा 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 वा। दयानंद नार्वेकर गेलो, परवरी गेलो। फेरमिना खवटे 1,500 रुपये, 1,500 रुपये न्हू, 1,500 मतां विकली गेली। कोणाक? तो सीट फिक्स जालो। एक इंडिपेंडंट कोण गेलो? आमच्या लोकांनी गेलो। Yes, you are MLA today of Porvorim because NCP sold and sold to you. Next time we'll get a seat for my party, GDF. Yes? Aldona, Porvorim, TV, Siolim. Yes. Let us march, let's rock. Poya, खंय कोण आहा तो. इंडियन मुजाहिदीनाचो मुखेली यासीन भटकळाचो दिल्ली, मुंबय, राजस्थान आनी महाराष्ट्रा सयत गोंयांतूय ट्युरिस्टांचेर हल्ल्याचो बेद आशिल्लो। एनआयएन भटकळा दिल्लींतल्या कोर्टान घाल्ल्या आरोपपत्रान ही गजाल स्पश्ट केल्या। दिल्लींतल्या खबरां संस्थेन ही खबर दिल्या। इंडियन मुजाहिदीनान आतां राजस्थानान बस्तान बसयला आनी इंडियन मुजाहिदीना खातीर आकांतवाद्यांची भरती सुरू केल्या अशें एनआयएन आरोपपत्रान म्हळां। Goa is a sleeper area, sleeper cell. आमकां कल्पना आसता, अनेक गोश्टी हांव सांगूंक शकना। होम मिनिस्टर असल्यामुळे काही इनपुट्स आसता ते म्हाका सांगपाक परमीट ना। पण गोंय हें कितेंय भानगड करपाची, खंय तरी बॉम्ब स्फोट करपाचो आनी गोंयांत येवन सुशेगाद एक 6 म्हयने रावपाचें, म्हणून गोंयांत अजून पर्यंत बॉम्ब स्फोट जावंक ना। म्हणजे अशें न्हय की टेररिस्ट गोंयांत येवन वचूना न्हय, प्रत्येक terrorist worth his salt has stayed in Goa, enjoyed year end parties, आनी दुसरे कडेन थंय वचून बॉम्ब करूंक आयला। गोंयांत करूं ना, कारण गोंयांत गेल्यार मागीर गोंयांत पुलिसांचेर लक्ष लागत जाल्यार तो खंय सांपडत बिपडत म्हणून एक खंय तरी आमकां कूड लागता, प्रायवेट रूम कसो लागता तसो गोंय तेंच्यांनी प्रायवेट एरिया कशी दवरलेली आसा। आतां एनआयएची चौकशी कितें म्हणटा पळयात। एनआयएन निकतेच यासीन भटकळा आड 300 पानी आरोपपत्र घाले। दिल्लींतल्या खबरां संस्थेन ह्या आरोपपत्राचेर रिपोर्ट केला। गोंया सयत महाराष्ट्र, दिल्ली, मुंबय आनी राजस्थानात पर्यटन सुवातींनी भटकळ रावन गेलो। ह्या रिपोर्टा प्रमाण इंडियन मुजाहिदीनाचो ह्या सुवातींनी विदेशी पर्यटकांचेर हल्लो करपाचो कट आशिल्लो। यासिनाची टीम गोंयांत येवन गेल्या। ताच्या बापायचो हणजूण आनी मुरगांव बायणा वाठारांत मशिदी कडेन थळाव्या तरणाट्यांबरोबर संपर्क आनी यो वच उक्ताडार आयला। पर्यटन सुवातींनी ताणें हल्ल्याचे नदरेन पळोवणी केल्या अशें एनआयएच्या आरोपपत्रान स्पश्ट केलां। बायणाचे मशिदीक पैसो खंयसावन येता आनी खंय वता हो आर्थीक वेव्हार तपासपाचो सहकार निबंधकान आदेश कांय म्हयन्या फाटीं दिला। इंडियन मुजाहिदीनाक दुबय सावन पैसो येता हे यासिना कडच्यान एनआयएक कळ्ळां। यासीन भटकळ बायणा येवन रावन गेलो हो विशय 2012 विधानसभेत आयिल्लो। यासिनाचो बापूय थंयचे मशिदीत यो वच करतालो। गोंयच्या भुरग्यांक इंडियन मुजाहिदीनात भरती करपाचो वावर चल्ला म्हूण मिकी पाशेकोन तेन्ना आरोप केल्लो। एनआयएच्या टिमीन भटकळाक कांय म्हयन्या फाटीं गोंयांत हाडिल्लो। भटकळ भाड्यान रावतालो त्या हणजूणच्या घरांतल्यान ॲसिडाच्यो बाटल्यो, मोटरसायकल आनी स्फोटकां करपाचे हेर सामान जप्तूय केल्ले. वास्को बायणात ताणें सीम कार्डां घेतिल्ले ते दुकानांनी वचून एनआयएन एंट्री तपाशिल्ल्यो. गोंयांत यासिनाचो ट्युरिस्टांचेर हल्ल्याचो बेद आशिल्लो हे आतां एनआयएनूच आरोपपत्रांत स्पश्ट केला. पुलीस धरून गोंयचे सिक्युरिटी एजन्सीक पत्तो लागनासतना यासीन आनी ताच्या बापायन ह्यो गजाली केल्यो. मात गृहमंत्री म्हणटा गोंयांत ऑल is वेल, आकांतवादी हांगा तसले कांयच करचे नात. Bureau report, Prudent. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.